कदंबाच्या पास प्रायव्हेट बसींनी लागू करचे म्हण बसवाल्यांनी घाल्ली याचिका हायकोर्टान भायर मारली। बसी कावलाक काडपाचे 15 वर्साचे मर्यादेचो फेरविचार जावचो म्हणूनय बसवाल्यांनी हायकोर्टान अर्ज घाल्लो, तोय कोर्टान भायर मारलो। सरकार बसी कावलाक काडपाची मर्यादा 20 वर्सां मेरेन वाडोवपाचेर विचार करता अशें ॲडव्होकेट जनरलान कोर्टाक सांगले। हायकोर्टान हो विशय घेवन बसवाल्यांक सरकाराकडेन वचपाक सांगला। प्रवाशांक खासगी बसींनी कदंबाचे पास लागू करचे अशी मागणी याचिकादार श्रद्धा तामणकारान हायकोर्टाकडेन केल्ली। हायकोर्टान तिची याचिका भायर मारली आनी सरकाराक अर्ज करपाक सांगले। दुसऱ्या याचिकेन प्रवासी बसी स्क्रॅप करपाची मर्यादा वाडोवपाची मागणी याचिकादारान केल्ली। ही मर्यादा 15 वर्सांवेल्यान 20 वर्सां करपाचो सरकाराचो विचार चल्ला अशें ॲडव्होकेट जनरलान हायकोर्टाक सांगले। दोनूय अर्ज हायकोर्टान भायर मारले। याचिकादारान सरकाराक अर्ज केलो जाल्यार राज्य सरकारान ताचेर 6 सप्तकां भितर निर्णय घेवपाची सुचोवणी हायकोर्टान केल्या। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मुकेश कुमार। जेटीवेले बेकायदेशीर आनी बेहिशोबी मीन विकून येता ते 1,500 कोटींतल्यान सरकारान ट्रकवाल्यांची रिणां फारीक करची अशी दक्षिण गोंयचे ट्रकवाले मागतात। कुडचड्यार संघटनेच्या बसकेन ट्रकवाल्यांच्या प्रस्नाचेर चर्चा जाली। गोंयांतले सगळे मिनाचे ट्रक ईडीसीन ताब्यात घेवन ट्रकवाल्यांक रिणांतल्यान मेकळे करचे अशी मागणी ट्रकवाल्यांनी केल्या। गोंयांतल्या जेटींचेर आशिल्ल्या मिनाची पावणी करपाक सुप्रीम कोर्टान मान्यताय दिल्ल्यान गोंयांतल्या ट्रक धनियांचो कांयच लाव जावंक ना अशें ट्रक धनियांचें म्हणणें। खणीर निंबून आशिल्ल्या लोकांचेर आयज जी वायट परिस्थिती आयल्या ताका पर्यावरणवाले जबाबदार आसात अशें ट्रक धनी म्हणटात। जो सरकाराक डम्प्स विकून जो पयसो येतलो 1.5 कोटीचो, तो 1.5 कोटी पयसो आमचे लोन फारीक करपा खातीर सरकारान वापरचो आनी आमकां ह्या कर्जाच्यान मुक्त करचें। कारण आमचे जे ट्रक आसा ते ऑलमोस्ट सगळे स्क्रॅप जाल्ले आसा, स्क्रॅप जावपाचे वाटेरय आसा थोडे, आनी जे जर मायन स्टार्ट जाली सुद्दां जाल्यार हे ट्रक चलोवपाचे आसचे ना आनी ती ट्रक रिपेर करपाक सुद्दां परिस्थिती आमची आसची ना। तेजे खातीर हे लोन आमचे सरकारान घेवचे आनी आमकां माफ करचे। ईडीसीन ट्रक ताब्यात घेवन बँकांचेर रीण फारीक करचे अशी सुचोवणी एका ट्रक धन्यान केल्या। आमकां त्या इंटरीम ऑर्डरीचो कांयच फायदो ना अशें म्हणून आमी सरकाराक सगळें सांगलें आसा। सरकार सांगूंक सोदता की आमचे जे ट्रक आसात ते ट्रक सरकारान घेवचे, ईडीसी मार्फत सगळें हें करचें तांणी आनी मंडळ करचें आनी आमचे ट्रक ते घेवचे आनी आमच्या लोना बद्दल लोनाचे जे 1,500 जे कोटीचे लोन आसा ते आमकां त्या हितूंतल्यान सुटके करची आनी बँकेच्यानय आमकां सुटके करून घेवची। कारण आयज बँको ज्या प्रमाणे त्रास करूं लागल्या, थोड्यांची भांगर आसा, थोड्यांची घर हें दवरलेलें आसा, हे अटॅचमेंटाक येयल्लें आसा। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मयूर नायक। गोंयच्या तरणाट्यांचे नोकरी आनी रोजगाराचे प्रस्न सोडोवपा खातीर शिवसेना स्थानीय लोकाधिकार समिती घडयतली। समितीचो स्थापना सुवाळो शेनवारा म्हापशा हनुमान नाट्यगृहांत जातलो। गोंयांत नोकरी धंद्यान भायले लोक वाडटात आनी गोंयकार बेकार पडटात। नोकऱ्यांनी गोंयकारांक प्राधान्य मेळचें म्हणून समिती वावुरतली। सुवाळ्याक खासदार श्रीपाद नायक, शिवसेनेचो राज्यसभा खासदार अनिल देसाय आसतलो। की जे गोंयाच्या भुरग्यांचेर जो अन्याय जाता हो अन्याय खंय तरी पयस जावचो, भुरगे खंय तरी आमचे कामाक लागचे। बारीक बारीक जॉबांक आमच्या भुरग्यांक, भायल्या लोकांक व्हडले व्हडले प्रिफरेबल जॉब्स व्हडल्या व्हडल्या कंपन्यांनी दिले जातात। हे कंपनीन खंय तरी आमच्या भुरग्यांक बरे जॉब मेळचे, जेचेर गव्हर्मेंट अजिबात लक्ष दिना आनी त्या गव्हर्मेंटाक आमी हेचे फुडें ही जे लोक अधिकार समितीच्या माध्यमांतल्यान इशारो दिवंक सोदता की हेचे फुडें आमी तेंच्या बरोबर ह्या भुरग्यांसाठी झगडटले। ही लोकाधिकार समिती प्रत्येक मनशाचो अधिकार ताका मेळपाक जाय, जेणे करून तो मनीस गोंयांत आपलो गोंयकारपण राखूंक जाय। गोंयांत गोंयकारांक पयलीं प्रेफरन्स मेळपाचें। इवन तुमी खंय लायसन्सीस कितें दिता ती सुद्दां गोंयकारांक आसल्यार ती पयलीं क्लियर करपाची, मागीर ते। आनी रेल्वेची गाडी सुद्दां आतां म्हणटा पळय आडायता, हें करता, रे वाडपयना। हांवें पर्सनली पळयलां की सकाळचे 7:00 गोंयांत फूल मडगांवांत तर 7 वरांचेर सगळे एमएच ट्रक एंट्री जातात, तांकां कोण कांय विचारना। आमचे गोंयकार भाव तर गाडी घेवन वतात, तांगे गाडी हाडप, सीज करप आनी तांकां 25,000 30,000 फायन मारप असलेंच चलना सद्याक। सो गोंयकाराचेर कितें हें आटोल जाल्यार हांव गोंयकारां कडेन मागतां की तांणी ह्या स्थानीय लोकाधिकारी समितीचे मेंबर जावचे, जाता तितले मॅक्सिमम गोंयकारांनी मेंबर जावचे। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव।